रोपणी रोपाची सुरवात जाता देवा कारगां. तशेंच आमी केरीत भाशेन दीन वाजता आमच्या एमएलएक कित्याक सुरवातेक केल्या सुमार 1.5 म्हयनो ताचें हें रोटोवेटर जावन दुसरी मेशिनां आमच्या ह्या शेतांनी चालू आहाय म्हणटकच आमी ताका दीन वाजता. आमचो फादर जॉर्ज हें ट्रांसप्लांटेशन हांगासर चालू आसा. हे पावटी सुमार 3.5 लाख स्क्वेर मिटर हाचें आमी हे जमनीचेर आमी रोयता. आनी मेशिनांचेर मॅकनायजेशन रोवपाक कारण चडशें म्हणल्यार आमच्या ह्या कोविडाक लागून जायते लेबर आसलेले गांवांत ते आपआपल्या गांवांत गेले. थोडीं शेतां जायतीं आहाय आतां रोवपाचेर लोक रोयता आमचे गांवचे लोक एकठांय जावन, पूण चडशीं शेतां ह्या मॅकनायज फार्मींग हाचेर जाता. खरेंच फादर आनी ताचे टिमींग तुमकां शाबासकी. हे आमचे गोंयचे एग्रीकल्चर हे हाचे उत्पन्न करूंक तुमी खूब आवडटात आनी आमकां आदार दिताय देखून देवान तुमचे आशिर्वाद घालचो. तशेंच जे जे तेन्ना स्किमी येतात तेन्ना आमचो झेडीओ बाब शरीफ फुर्तादो तो सदांच आमकां अपडेट करता आमच्या वॉट्सएप ग्रुपाचेर फार्मर्स एसोसिएशन जावं आमच्या पर्सनल मोबायलाचेर तो मॅसेज घाता सरपंच झेड हितून एग्रीकल्चर ऑफिसान ही स्किम येयलो आहा दुसरी स्किम येयलो आहा जावं दुसरी सीड्स येयलो आहाय बी येयलो आहाय. आनीक हे भाशेन झेडीओ आनीक ताच्या ऑफिसांतल्या ऑफिसरांनी जायतो आमकां आदार दिलो आहा आनी दीत आहाय. म्हणटकच तशेंच आमची पोरबीं आमच्या बेतालबाती फार्मर्स एसोसिएशनाक एकठांय येवन फोकस घेवन हीं जायतीं शेतां रोयनासलो आसलोलीं तीं हे पावटी रोयताय देखून आमच्या मदें जायते यंगस्टर्स फार्मर्स आहाय थिंगां बाब फॅलिक्स आलेमांव. सो तांचें तांकां एक खुशालकाय एन्थुजियजम तेंचें पळोवन आमकांय तेंच्या फाटल्यान धांवपाक बरें खुशालकाय भोगता. आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे पंचायत आखी पंचायत बॉडी आहा हांगासर आनी तांचोय शेतकारांक सदांच आदार आसतलो आनी सदांच आदार आहा. सो आमगे फादराक आदरान आमगे झेडीओ आनी आमगे एमएलए हेंच्या आदरान आमी ट्रॅक्टर केला आनी आमकां म्हणजे फायनल्स केला फॉबरीन मार्टिन्स कॉर्नर तेमी हें केला आनी तो आमगे गांवच्या लोकां सगल्यांक म्हणजे फुग्या न्हू नॉट ए फ्री आयटम आम तेश को येना बट एज पर द गवर्मेंट इज थिंग म्हणल्यार आमकां हांवें हॅल्प केलां करपा तो आनी आमी पेमेंट केला पेमेंट करून हाल्यान तूं केलें जाय फादरान सायलां आपो चल्लो कोत मू. सो चल थँक्यू क्लब एसोसिएशना नांवान हांव सगल्या एमएलए आमगे फादराक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा सरपंच डिप्युटी सरपंच पांच ते सगल्या. पयलें म्हळ्यार आमकां पॉझिटीव वे म्हणटा तो आमगे एमएलए पयले गेले म्हणटा पयलीं सांग आरे बिना कांय करया रे तुमी मुखार चोया कितें जाता तें माय फादरा पळय गेले फादर माय वाय आर गेटींग स्केर्ड डोंट गेट स्केर्ड आय एम देर वीथ यू डोंट वरी दीस आर द एनकरेजींग वर्ड्स वी आर गेटींग फ्रॉम आतां एग्रीकल्चर म्हळ्यार लोक सदमत तें वसोन करपाक जाय प्रेजिडेंट आसा तेणें वसोन करूं जाय इट इज नॉट लायक दॅट. आज हांवें म्हगे सगळे शेतकार सगळें तांब आनी शेतां तें मांड गायलां आय वॉज हॅप्पी कित्याक दीस शूड बी लायक दॅट तें मेन करपाक जाय शेतां सगळें आमी प्रेजिडेंट कोतालो हांव आनी जूज बाड भोंवताय सदांय मागीर सरपंचा उलमान सरपंच धांवन येता राती जाल्यार रातीचो या रेडी पयलीं वयता आमी बाबा शेना पयलीं वयताय आनी बाबा शेना देर केन्नाय आमी मुळे घालता आनी बाबा शेना पयलीं वचून बसताय थिंगां आरे सर आमकां मातशें ट्रॅक्टर जायो केतोन जाय आज देखूं फादरान सांगलें एक आहा पावपा ना सरपंचे आनी जुजे धाडो काले आरे मातशें वचून एको इंचारे ओके म्हणलो हें समजा पॉझिटीव दीस शूड बी द वे आमकां एशें कोन्न जाय आमकां शेतां देंवलो मनीस जाय काम केलो मनीस जाय आनी लोकांक हॅल्प केलो मनीस जाय आनी तेंचे सगळ्यांचे बेसांव घालून देवान थँक्यू.